भाऊन बडिनो चिंत्या एकलो तुमच्या हातांत एक सावी दिता आणि म्हणटा की आज तावन तूं म्हज्या घराक जबाबदार म्हूण. एकलो तुमच्या हातांत आपणाच्या घरची सावी दिवन म्हणटा आज तावन तुवें म्हज्या घरची जबाबदारी पळोवची. ती ल्हानकी जावं पुरो पूण त्या सावये मुखांत्र तुमकां एक व्हडू जबाबदारी मेळटा. म्हळ्यार त्या उपरांत त्या घरची तुमचेर होंदोवन येतात. कोण भितर येजे कोणे भायर वचचे म्हणून तुमी निर्धारीत करतात. आनी जे कितें तुमच्या हातान दिलां तें राखचें आनी सांबाळची व्हड जबाबदारी तुमच्या कांधार येता. भोवन निबडिनो हें जावन आसा एक चित्रण आयच्या पयल्या वाचपांत तशेंच वांजलांत आमकां पळोवंक मेळचें. वांजलाचेर हांव नियाळ करिना कित्याक इंग्लिशांत ताचे वयर नियाळ केला. आयच्या पयल्या वाचपांत देव म्हणटा पळया, हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो. तो उगडतलो आनी कोणूच दमचो ना. तो दमतलो आनी कोणूच उगडचो ना. I will place on his shoulder the key of the house of David. भाऊन निबडिनो पेद्रुकी जेजून असलेंच एक ऑफर दिल्ले, हांव तुका सर्गाच्या राज्याच्यो सावयो दितलो. तर आज पवित्र सभा ही वाचपा सांगता घालता. कित्याक हाचे तावन आमी कितें शिकोवंक आसा तें आतां समजूंक प्रयत्न करया. आतां आयचें वाचप इसाया प्रवादाच्या 22 अध्यायातावन विंचलां. हें वाचप आमी बऱ्यान समजोचें जाल्यार ह्या वाचपाचें कॉन्टेक्स्ट आमी समजोचें. त्या देखून हें वाचप तुमकां सांगता 22 अध्यायांतलें आमकां वाचूंक दिलां. आनी शेबना हो एक रायाच्या आस्थानांत एक इम्पॉर्टंट ऑफिस ताका आसलें. हांगासर आमकां सांगलां पळया, तुज्या हुद्द्यांतलो तुका काडटलो. म्हळ्यार ताका एक जबाबदारेचो हुद्दो दिल्लो रायाच्या आस्थानांत. पूण कितें जालें न्ही म्हळ्यार दीस वेता वेता ताचो हंकार इल्लो सोडलो आनी जबाबदारी बऱ्यान पाळच्या की ताचेंच स्वंत बरेंपण तो सोदी लागलो. त्या देखून आयच्या वाचपांत देव म्हणटा, तुका तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो. आय विल थ्रस्ट यू फ्रॉम युअर ऑफिस. आनी देव म्हणटा, हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो आनी ताका अधिकार हस्तांतर करतलो. आनी एलियाकिमाक दोगलो न्हेसयतलो, तुजो कमरबांद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हाती दितलो. दाविदाच्या घराण्याची सावी हांव ताका दितलो. तर मुगाळ भोवन निबडिनो पयल्यान पयलें आमी शिकजे जाल्लें एक लिसांव हांगासर आसा. देवान अधिकार दिवचो जावन आसा आनी तो पाटीं काणगोवचोय देवानच जावन आसा. आनी ह्याच एका बॅकग्रावंडाचेर जेजू पेद्रुकू मातेवाच्या 16व्या अध्यायांत अधिकार दिवचे आमी समजून घेवं येता. तर 3 लिसांवां आमी हांगासर शिकोवंक प्रयत्न करया. पूण ह्या पयले लिसांव देव एलियाकिमाक म्हणटा, दाविदाच्या घराण्याची सावी तुज्या भुजांचेर घालतलो. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार आय विल कमीट युअर ऑथॉरिटी टू हीज हँड. म्हळ्यार एलियाकिमाक देवान आतां अधिकार दिला जाल्यार तो अधिकार देवातावन येवचो. ताका ती एक जबाबदारी. त्या देखून एलियाकिमाक ताचे तावनूच अधिकार येना, बदलाक देवातावन येता.
भोवन निबडिनो हांगसर आमी संसाराचो अधिकार वा संसाराचे मुखेलपण आनी क्रिस्ती मुखेलपण कितें म्हूण आमी समजून घेवचें. संसार जायते पोटी चिंता म्हजे लागीं अधिकार आसा त्या देखून हांव सगळ्यांच्या की इम्पॉर्टंट. पूण बायबल म्हणटा म्हजे लागीं अधिकार आसा त्या देखून म्हाका सडीत जबाबदारी आसा. आय हॅव ऑथॉरिटी देफोर आय हॅव ग्रेटर रेस्पॉन्सिबिलिटी. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडिनो शेबना आपणाचो हुद्दो होगडायता. कितें म्हळ्यार ताचे लागीं आसले तो अधिकार ते ऑफिस एक बरवशाचें पातयणेचें जबाबदारीचें म्हणून तो चिंतूंक वचना. आनी आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार जेजू म्हणटा पळया, तूं जावन आसा पेद्रू आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. आनी म्हणटा तो, हांव सर्गाच्या राजाच्यो सावयो तुका दितलो. पळया हांव दितलो. पेद्रू जावन सावयो घेना, बदलाक जेजू ताका दिता. जेजू ताका दिता. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडिनो ही पवित्र सभा पेद्रूची न्ही, बदलाक पवित्र सभा क्रिस्ताची. तर पेद्रू कोण? पेद्रू एक कबडदार. कशें बँकांत जायतो पयसो आसा जाल्यार तो मॅनेजराचे ते पयशे न्ही, बदलाक मॅनेजराक थंय दवरला जाल्यार ते पयशे कशे सांबाळचे, कशे दोडते करचे, कोणाक रीण दिवचें, कोणाक दिवचे, कशे पाटी हाडचे, कशे लाभ करचो, तें पुरो काम मॅनेजराचें, पयशे ताचे न्ही. तशेंच ही पवित्र सभा पेद्रूची न्ही, पवित्र सभा जेजूची. पेद्रू कबडदार मात्र, तशेंच पापसाहेब, तशेंच बिस्पो, तशेंच याजक, तशेंच हर एक आवय आनी बापय. जे कोणाक जबाबदारी आसा एकल्याक आनी एकल्याचेर, तेन्ना तो जबाबदारी आसचो मनीस कबडदार जाता. आमची तालंत सयत, आमचे लागीं आसची आस्त बोदीक सयत, आमकां आसचें पोजिशन सयत आनी आमी हेरांचेर घालता तें इन्फ्लुएन्स सयती देवान आमकां दिल्लें जावन आसा. त्या देखून आयचें वाचप आमचे लागीं विचारता, देवान आज तुज्या हातांत कोणाक दिलां? देवान तुज्या हातांत आज एक कुटाम दिलां आसतलें, तुजीं भुरगीं बाळां दिल्यांत आसतलें, तुजें मिसांव दिलां आसतलें, तुजो समुदाय दिला आसतलो, तुका एक लिडरशीप दिलां आसतलें. वा हेर कोणगी तुजें जिवीत पळोवन मार्गदर्शन घेते आसात, इन्फ्लुएन्स घेते आसात, सो तांकां तुज्या हातांत देवान घालां आसतलें. त्या देखून सवाल मुगाळ भोवन निबडिनो, हांव कितलो इम्पॉर्टंट म्हणचें न्ही, बदलाक जे म्हाका जबाबदारी दिल्या त्या देवाक हांव कितलो प्रामाणीक, हें बारीच गरजेचें. द क्वेश्चन इज नॉट हाऊ इम्पॉर्टंट एम आय, द क्वेश्चन इज एम आय फेथफूल टू वॉट गॉड हॅज एंट्रस्टेड टू मी. हो पयलो विशय. दुसऱ्यान देव एलियाकीमा विशयंत सांगता पळया, तो जेरुसलेमाच्या निवासींक आनी जुदाच्या घराण्याक एक बापोय जातलो. ही शॅल बी अ फादर टू द इनहॅबिटंट्स ऑफ जेरुसलेम अँड टू द हाऊस ऑफ जुडा. भोवन निबडिनो हो एक बारीच आपुरबायेचो विवर हांगसर आमकां वाचूंक मेळटलो. एलियाकीमाक आतां अधिकार मेळटा, पूण तक्षण देव ताची जबाबदारी कितें म्हणून विवर्सिता. आनी कसली जबाबदारी? एका बापोयची जबाबदारी ताका आसा. ताणें ताच्या हाताखाल कोण आसात तांचेर जुलूम चलोवचो न्ही, बदलाक ताणें तांचेर एक बापोय कशें चलोवंक आसा. आनी हाचे तावन आमकां देवान दिल्ल्या जबाबदारे तावन आमी वा तो कितें अपेक्षिता तें आमी समजोवंक शिकयता. भोवन निबडिनो अधिकाराचो जिविताचो सेवक जावं. ऑथॉरिटी मस्ट सर्व लायफ.
जे कितें सावी आमकां दिल्या त्या सावये मुखांतर आमी दार उक्तें करयेत. हे आयच्या वांजेलांत आमकां स्पश्ट दिता. जेजू पेद्रूक राज्याच्यो सावयो दिता आनी उपरांत जुआंच्या 21व्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा की जेजू पेद्रूक म्हणना की म्हज्या शेळयांचो कंट्रोल कर, म्हज्या शेळयांक तुज्या हाताखाल दवर, हर एकल्यांनी तुका विधेय जायशें कर. ना, जेजू म्हणटा सरय म्हज्या शेळयांक, फीड माय शीप, सरय म्हज्या शेळयांक, फीड माय शीप, टेंड माय शीप. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जे कोणाक अधिकाराची सावी मेळटा ताचे थंय एका गोवळ्याचें काळीज आसूंक जाय. आनी हें हर एका क्रिस्ती मुखेल्याक लागू जावचें उतर. एका आवय बापायक अधिकार आसा आनी त्या अधिकारा मुखांतर ताणें भावार्थाची आनी भद्रतेचें बागील उक्तें करूंक आसा. एका टिचराक अधिकार आसा, ताणें जाणवायेचें दार उक्तें करूंक आसा. एका याजकाक, एका विगाराक अधिकार आसा, ताणें त्या सावये मुखांतर देवाच्या कृपेची, देवाच्या दयाळायेचें दार उक्तें करूंक आसा. एका धार्मीक समुदायांत एका सुपिरियराक अधिकार आसा आनी ताणें त्या सावये मुखांतर एक तरासो वाडावळीची दार उक्तें करूंक आसा. एका फिरगजेंत एका विगाराक अधिकाराची सावी आसा आनी ताणें त्या सावये मुखांतर हर एकल्याक फिरगजेच्या हर एका कामांत, न्ही मात्र काम सर्तेंत फिजिकल लेबर बदलाक हर एका निर्धार घेवच्या त्या प्रक्रियेंत ताणें थंयसर सगळ्यांक सांगता हाडूंक जाय. भोवन आनी भयणीनो, हर एका क्रिस्तवाक आनी एकल्याचेर इन्फ्लुएन्स आसा. त्या देखून हांवें विचारूंक जाय, म्हजे वरवीं बागलां उक्तीं जातात गी वा बागलां बंद जातात? म्हज्या नडत्या वरवीं लोकांक देवा लागीं येवंक सलीस जाता की वा कश्ट जाता? म्हज्या हांकारा वरवीं, म्हज्या रागा वरवीं आनी हेरांक हांवें क्रिटिसायज करचे मुखांतर तांकां देवातावन आनी म्हजेतावन हांव पयस करतां गी. म्हाका लोक वा हेर भेटता आसतना तांकां हांव स्वागत करतां गी वा म्हाका पळोवन तीं पयस धांवतात? म्हाका पळयत आसतना म्हजे थंय दयाळायेची अनुभव करतात गी, बरवोसो अनुभव करतात गी? भाऊन आनी भयणीनो, आमचे थंय सावी आसा जावंक पुरो, पूण सावी आशिल्ली आमी ती बऱ्याक वापरिनासतना वायटाक वापरूंक साध्य आसा. म्हजे लागीं आसच्या अधिकारा मुखांतर हेरांक हांवें बेश्टावंक साध्य आसा, पूण क्रिस्ती अधिकार आमी उडास दवरिजे. आमी हेरांक पयस करूंक दिल्ली सावी ती न्ही, बगार देवाक भेटोवंक, हेरांक उपयोग करूंक देवान दिल्ली जावन आसा. ते आमी उडास दवरिजे. तिसरो एक विशेष विवर हांगासर आसा पळया. हांव तुज्या बुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो. आय विल प्लेस ऑन हीज शोल्डर द कीज ऑफ द हाऊस ऑफ डेविड. आता हांगासर बुजांचेर म्हणून इजाया प्रवादी कित्याक सांगता? भाऊन आनी भयणीनो, बूज आमी कित्याक वापरता? बूज केदाळय जडाय वोवंक आमी वापरता. त्या देखून सावी ती डेकोरेशनाक न्ही, बदलाक सावी जबाबदारेची एक वजन, बर्डन ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारेचें वजन. एलियाकीम ताणें दाविदाच्या घराण्याचें वजन वोवंक आसा. आनी होचो विशय, होचो विवर आमकां वांजेलाक कनेक्ट करता. पेद्रू सावयो घेता, पूण पेद्रू एकलो परफेक्ट मनीस न्ही. मातेवाच्या अध्यायाच्या 16व्या अध्यायांत
पेद्रू एक आयच्या वांजलांत आमी पळोवचे प्रमाणे पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, यू आर क्राइस्ट द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. आनी जेजू ताका पुगारता, ताका शाबासकी उसारता. पूण थोड्याच वेळी उपरांत पेद्रू जेजून कश्ट मरण सोसूंक आसा म्हणटाना तो पेद्रू जेजूक बेस्टायता आनी तशें तुका जावचें नाका म्हणटा. जाल्यार मुगाळ भोवन निबडिनो जेजू पेद्रूच्या हातांत सर्गाच्यो सावयो दिता वा पवित्र सभेचो मुखेली जावन ताका नेमता. हाचे तावन आमी कितें शिकयता की म्हळ्यार मुगाळ भोवन निबडिनो देवाचें काम, देवाचें राज आमच्या पवित्रपणाचेर, आमच्या परफेक्शनाचेर हुंदून ना. बदलाक जे कोण देवाच्या कृपेचेर हुंदून आपणाचें जिवीत बदलूंक शकता ताचे मुखांतर देव काम करूंक शकता. जे कोण देवाक विधेय जावन चलता, जे कोण देवाच्या कृपेचेर पातयेता, जे कोण देवाच्या कृपेक सहकार दिता ताचे मुखांतर देव व्हड कामां करूंक शकता. ताणें परफेक्ट जायचें म्हूण ना, ताणें सांत जायचें म्हणून ना. भोवन निबडिनो त्या देखून पेद्रूक दिल्लो अधिकार केदलाच हांकाराक कारण जायना. बदलाक तो अधिकार खलतेपणाक वाट व्हरूंक सकचे. कितली जबाबदारी आमकां मेळटा तितलें आमी देवाक लागीं जावंक जाय, तितल्या मापान देवाची गरज आमकां आसा. कितलें व्हड ऑफिस, कितली व्हड जबाबदारी तितली आमकां मागण्याची गरज. द ग्रेटर द ऑफिस द ग्रेटर वी नीड फॉर प्रेयर. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो आमी क्रिस्ताचेर हुंदून आसचे बरीत लोक आमचेर हुंदून आसता. त्या देखून जेजू पेद्रूक सांगता पळया म्हजे विणें तुमी कितेंच करूंक शकना. एपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग. सावी आमच्या हातांत आसावय पूण देवाचें राज आमचें न्ही. पवित्र सभा आमकां जबाबदारी दिता जावं पुरो, पूण पवित्र सभा आमची न्ही, ती क्रिस्ताची. लोक आमकां पळयता जावं पुरो, पूण उडास दवरीचे तो क्रिस्ताचो लोक, आमचो लोक न्हय. तर मुगाळ भोवन निबडिनो आमकां हर एकल्याक एका ना एका रितीची जबाबदारी दिल्ली आसा. जावं कुटुंबांत, जावं आमकां खंय कामाच्या जाग्यार, आमकां हांगासर धार्मीक समुदायांत कसली जबाबदारी ती जावं दी, ती प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान, सोम्याक मानता तसल्या रितीन पाळूंक जाय सो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागया. श्लोक. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांचीं कृत्यां तूं विसर नाका. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका सश्टांग नमस्कार करतां. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. तूं बरो आनी विश्वासी, सगळां प्रास व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगलीक घातां. तुका उलो मारतेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले. म्हजें काळीज घटकन म्हाका धैर्यान भरलोय. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. सर्वेस्पोर करस मोहोन्नत, तरी कालत्यांचेर तो दिश्ट घालता. पूण गर्विश्ट्यांची वळख तो पयस तावनूच धरता. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडिनो आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा.
प्रत्येक जाऊन फादर प्रदीप पिंटो, फादर राजेश मार्ता, सिस्टर शेरीना, सिस्टर सुझॅन ही सगळ्यां थर्मिलीत, ॲस्टन डिसूजा कटपाडी उडुपी तावन, अल्फोन्स मिनेझस कॅलिफोर्निया तावन, फिलिप पिंटो नेल्लीकट्टे कारकळ तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. पॉल लोपेज लोअर कासरकोड, विक्टर आणि सोफिया डिसोजा वामंजूर देवा तेंचले हांकां सर्वीस पर देव सस्नेक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबा येसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.